तर आम्ही येयल्या ॲडव्होकेट भुवनेश्वर फातर्पेकर तेच्या घरा आणि तेका काल डिस्चार्ज केलो. हय सर. हांगासर मांदूर हेल्थ सेंटरान आसलो तो तेन्ना डिस्चार्ज केलो तेका. सो ते कडेन विचारया आतां तेजी हालत कितें आहा पळय ती हेल्थ वायज. तर भुवनेश्वर बाब आतां हेल्थ तुजें कशें आहा? सध्या म्हटल्यार सांगपाचें म्हटल्यार आतां म्हाजी खूब हेल्थ बरी आहा. मातसो पांयांक त्रास जाता, बेणाक आनी शोल्डराक. कारण नी जी आसा तें मातशें वूंड जाल्लो आसा आनी त्या आडाक जाल्ल्या कारणान म्हाका चलपाक त्रास जाता. आनी बॅक आसा पळय तेका मातसो मुको मार म्हणटा पळय तो लागलेलो आसा आनी शोल्डराक, सो ते मातशे त्रास करता. अदरवायज देवाच्या कृपेन आनी म्हाज्या सगल्या गांवच्या लोकांच्या आशिर्वादान हांव खूब साल्वार जालो आनी खूब बरे बेगीन रिकवर जाता. हे तेंचीच सगल्यांचे म्हाजेर आशिर्वाद आसा. म्हणून हांव तेंकां देव बरें करूं म्हणटात. कारण लास्ट 2-3 दीस पळयतात हांव जीएमसीन आसूं नाल्यार मंडूर हॉस्पिटलान आसूं, घरा आसूं, म्हाज्या खातीर म्हाज्या मागपा खातीर ते आपले सारके म्हाका लोक मेळपाक येता कंटिन्युअसली आनी सामकी आपले दुख्ख आसा ती व्यक्त करतात. आनीक हांवें आतां 2-3 दीस आयकलां आनी पळयलां की म्हाज्या खातीर ते स्वता पुलीस स्टेशनार, म्हाका दिसता गांवचो लोक इतको एकठांय केन्नाच जावना. म्हाका दिसता 300-400 लोक पुलीस स्टेशनार गेलो म्हाज्या खातीर जस्टीस मागपा खातीर. हरशीं म्हाका वयचें पडटलें आदवोगाद म्हणून दुसऱ्यां खातीर, पूण आज म्हाका खंयचीच गरज ना. कारण म्हाज्या गांवचे लोक सक्षम आसात. म्हाज्या गांवच्या लोकांक बरें वायट कितें तें खबर आसात. म्हणून आज ते थंय गेले. काल पंचायतीनूय फोर्टनायटली मिटिंगेक गेले. आज म्हाका एक म्हणल्यार भंय दिसतालो जेन्ना म्हाका एक्सिडेंट जालो तेन्ना, की लोक बाबा ही गजाल पळोवन फाल्यां फाटीं सरत काय म्हणून. आनी म्हाज्या तकलेन तेंच चलतालें. आनी जेन्ना हांव जीएमसीन आशिल्लो तेन्ना म्हाका एक टेन्शन जातालें की बाबा रे आतां म्हाका मारला आनी आपल्या भुरग्यांक जायत कितेंच काय हो प्रोजेक्टा खातीर अगेन्स्ट फाटीं सुरतले काय ना. बट आतां इतको कॉन्फिडन्स जाल्लो आसा की ना, आज लोक सगळ्यांनी एकमुठान धरलेले आसा की बाबा आपल्या भुरग्याच्या वाटेक येत जाल्यार आमी कशे ओगी रावपाचे ना. आनी आज म्हाका दिसता की खरो लढो जो हांवें सुरवात केल्लो जुलयान तो आयज आमी खरे प्रमाणेन जिखलेलो आसा. आनीक म्हाका म्हाज्या लोकांगेर खास करून आमची गांवची जी महिला आसा, हांव तेंकां म्हाज्या आवय म्हणटात, तेंच्यांनी जो म्हाज्या खातीर आशिर्वाद दिला आनी जे ती लढला म्हाज्या खातीर. कारण म्हणटाले की आमच्या गांवची लोक आहा जाणटी बायल आसा कितें कळटा काय कळना. बट म्हाका दिसता की आमची जाणटी जी जाणा तीच म्हाका दिसता तिंकां चड गजाली खबर आसता आनी तेंच्यांनी आज परत एकदां करून दाखयल्लें आसा. तर आमी पळयता जेन्ना एजिटेशनां जाता लिडर आसता पळय ते आनीक लिडरांक टार्गेट करप आनी तें एजिटेशन बंद करपाक प्रयत्न करप. पूण हांगासर आमी उलटें पळयलें. तेणी प्रयत्न केलो पूण जेन्ना तुका टार्गेट केलो लोक भिनासतना भायर सरले आनी हें एजिटेशन आनीक तीव्र जालें. हय. तर हितून आतां कितें बरेंपण येयलां काय दिसता तुज्या इन्सिडेंटान? कितें तरी बरेंपण येयलां ह्या तुमच्या एजिटेशनान? म्हाका दिसता कितें आसता ना की अशी गजाल की जेन्ना उजो लागता तेन्ना तो उजो घालपाक जर तूं पेट्रोल उडयत जाल्यार तो उजो मोठो पेट्टा. कळ्ळें. सो तेंकां दिसलें की आमी थंय मातशें पेट्रोल घालया, उजो पालवतलो. पूण ते विसरलो की तें उदक न्हू तें पेट्रोल. कळ्ळें. सो तेंच तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. आनीक लोकांक खबर आसा की हांव म्हाज्या स्वताच्या खातीर झगडना, आमच्या गांवच्या खातीर झगडटा, फुडले पिढी खातीर झगडटा. आनी कितें वायट जातलें कितें बरें जातलें तें तेंकांय खबर आसा. आनी हो लढो म्हाजो नाशिल्लो. कारण हो जर लढो म्हाजो आशिल्लो जाल्यार आज हो थंय तेन्नाच सोंपतालो. एकटो मनीस केन्नाच लडोंक शकना. हो लढो आशिल्लो आमच्या सगळ्या गांवचो. आनीक म्हाका दिसता एक भुरगे पद ते जाणटे पद, बायलां पद ती महिला पद, आमची दादल्यांनी पुरुशांनी सुद्दां सगळ्यांनी हो ठामपणे दवरलेलो आसा. आनी मेन हांव पळयता की आमची जी महिला आसा, आमचे जे जाणटे लोक आसात ते झगडटा, ते प्रश्न करता. काल सुद्दां हांवें पळयलां की जो एक 60 वर्सांचो रिटायर्ड तो स्वताक म्हणटा की अनएज्युकेटेड आपूण, पूण जे प्रश्न विचारला ते म्हाका प्रश्न पळोवन हांव अजाप जाता की एज्युकेटेड सुद्दां भुरगो विचारना. आनी हेज्या खातीर म्हाका दिसता की तेंच्यांनी कितकीय ट्राय करूं, म्हाका दिसता सत्य आसा तो विजय आसा. आनी सत्याक जर विजय मेळपाक टायम लागता, त्रासूय आसा. कारण हांव म्हाका स्वताक आज लक्की समजता. कारण जसो एक्सिडेंट जालो, जसो हांव पडलो 20 मिटर्साचेर गाडी गेली, 10 मिटर्साचेर हांव रोल जावन गेलो, त्या प्रमाणे हांव साल्वार जावपा नाशिल्लो. आनी हायवे तो आनी हायवेगेर वाचप म्हटल्यार खूब सो म्हाका तेंच्याच आशिर्वादान हांव वाचलो. आनी कित तरी पर्पज आसतलें, कित तरी गजाली आसतल्यो की म्हाका बाबा हो लढो धरपाक देवान साल्वार केला. तर ह्या इन्सिडेंटान गोंयभर संदेश कितें वयतलो दिसता तुका? कित्याक गोंयभर एजिटेशनान जायत आहा आनी गोंयभर जेन्ना एजिटेशनान जाता ते लिडर आसता पळय तेचे कोण हें घेता, लीड घेता, हय. तांकां टार्गेट करपाचो प्रयत्न करता. आनी हांगासर एक आमकां पडून येयलें की जेन्ना टार्गेट करता लोक हें करता, सपोर्ट करता. तर गोंयभर अशें जे कोण टार्गेट करता पॉलिटिशियनांक खास करून तांकां हो कितें मॅसेज वयतलो दिसता तुका? मेसेज एक सिंपल आसा. पळय,
जेन्ना तूं स्वताच्या खातीर लडटा तेन्ना तूं ताका त्या मनशाक प्रेस करयता, चिड्डूं येता. बट जेन्ना गांव एकठांय जाता, कारण आज गांवच्या लोकांक बरें कितें तें वायट कळटा. आमी डेव्हलपमेंट म्हणटा, हे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स हाडला, लॉ हाडला, कित्याक खातीर हाडला? लोकांच्या बरेपणान एक पिसफुली डेव्हलपमेंट जावचें. आय ऑल्सो बिलीव इन सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. डेव्हलपमेंट जाय, डेव्हलपमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. बट कोणाच्या खातीर डेव्हलपमेंट जावप हो प्रश्न पडटा. सपोज तुमी तर एका मनशा खातीर तो डेव्हलपमेंट करूंक सोदता आनी एका मनशा खातीर फायदो करपा खातीर 1000 लोकांक तुमी अन्याय करूंक शकता, जाल्यार ते लोक करून दिवपाचे ना. जितके तुमी जो मनीस पळय, आयज हांव फुडें सरला, मे बी हांव पर्पजली फुडें सरला, म्हाका देवान तकलेन घातलें, आज खंय तरी अफवा करता की आमकां फुडें काडलेलो आसा, पण आमकां कोणीच फुडें काडून ना. हांव एक क्लॅरिफाय करूंक शकता, तुमकां जाय थंय हांव येता आनी सांगता, कारण आमी शिकलेले भुरगे, आमकां कळटा. आज सुद्दां स्टँड्स आसा म्हाज्या खातीर ऑफरी, घे बाबा तूं चल फाटीं, कारण तूंच चड उलयता, तुका चड गजाली कळटा. पूण एकूच सांगूंक सोदता, जेन्ना हांवें सांगता परत की जेन्ना मानस आसता पळय ल्हान, तेन्ना एक खंय पोनेव चलता तुजो, पूण जेन्ना व्हडल्या दर्यान पावता तेन्ना तुका त्या लेवलचेर तुका जाय बोट जाय पडटा ती, आनी ती म्हाका बोट ताणोवपाक जर कोणी मदत केली जाल्यार तो बाबा आमचे विरेशन आसतले आनी सगळे गांवचे लोक आसतले. सो हो लढो उरलेलो तो गांवच्या, जेन्ना गांव लोक लडटा तेन्ना तुमी एका मनशाक दबोवन प्रश्नूच येना. कारण आज तुमी पळयता की आयज म्हाजें तोंड धांपलां, हांव आतां 2-3 दीस काय उलोवंक शकलो ना, पूण आज 100 लोक उलोवपाक शिकला. सो तुमी कितके बाबा लोकांची तोंडां बंद करतले? सो सिंपल गजाल आसा, जे लोकांक नाका ते तुमी चिंतपाक जाय, बाबा आमी जे लिडर आसा, आमी लोकां खातीर आसा काय ते प्रोजेक्ट वाल्या खातीर आसा, आनी फाल्यां खातले जाल्यार कितके ते खातले. सो हेजेर विचार करपाक जाय. तर आमी पळयता आतां गांवांनी अपरायझींग हय, चालू आहा. चिंबला पयले आमी, पायन पयले, बोमा पयले, परमळे पयले, हरमळ्या पयले, आनी अशें जेन्ना अपरायझींग जाता पळय तेन्ना एक संकेत आसता. हं. जे कोण पळय पावरान आहा पळय तांकां एक संकेत आसता. तुमकां दिसता हे ते संकेत तेणी पळोवचे आनी आपल्याची जी पावलां आहा पळय तेणी सारक्या वाटेन वयची, अशें तरी एक मेसेज ह्या हितूंतल्यान वयता अशें दिसना तुका? म्हाका दिसता एक मेसेज जी आसा, जी पावलां आसा आमी म्हणटा पळय, ती म्हाका गोंयभर सगळ्यांक पावल्ली आसा की आयज एक करमय गांवानूच न्हू, आयज गोंयभर हे प्रोटेस्ट म्हणटा ते आपल्या हक्का खातीर आवाज उठोवपाचे सगळ्याक चल्लेले आसा. आनीक जशें म्हटलां, आरंबोल तुमी पयला आसतलेत, कळ्ळें, चेंज ऑफ झोनींग जाल्लें, थंय आवाज इशू केला. आमच्या चिंबेल गांवांत चल्लेले आसा, मागीर बोमा गांवांत चल्लेले आसा, आज करमय गांवांत चल्लेले आसा. ह्यो जेन्ना गांव उठटा, हे केन्ना उठटा? परत एकदां स्वताची आख्खे गांव आसा, आमचो गांव आसा ना बाकीचे शेजारी गांव आसा, आज लोकांक बरें आनी वायट कितें तें कळटा. परत एकदां सांगता, आयज सगळ्या गांवच्या लोकांक बरें वायट कितें तें कळटा. आनी खास करून जेन्ना आमच्या खातीर एक मिडिया आसता, जे हॉनेस्ट मिडिया आसता, जे टायम टू टायम कवर करता आनी टायम टू टायम लोकांच्या मुखार पावयता, लोकांक कितें तें ट्रान्सपरन्सी धरता बाबा. आनी जेन्ना ह्यो गजाली जेन्ना आमी वांगडा करता, एक लोकांचो आवाज आनी मिडिया जेन्ना वांगडा चलता, म्हाका दिसता तेन्ना न्याय दिवपा खातीर खंय फाटीं कमी पडना अशें म्हाका दिसता. आतां तुमी आयकलें, भुवनेश्वर आतांच तो डिस्चार्ज जावन येयलेलो आहा. तर ह्या माध्यमांतल्यान आमी सांगूंक सोदता की तेणें मिडियाचो उल्लेख केलो तेन्ना माणिकुलें गोवा आनी आवट ऑफ बॉक्स गोवा मिडिया ही 2 चॅनलां तरी तेंच्या कर्मयकारांच्या बरोबर सदांच आसतली. इतलें सांगून आमी तुमचो निरोप घेता आनी अशें हें करता की भुवनेश्वराचो जो लॉर्ड आहा आनी बाकीच्या गांवांनी जो लॉर्ड आहा, होच लढो फुडें व्हरचो आनी तेंच्या फाटल्यान आमी सदांच आसतले.